tu render bagi tu pap na sanshi sasna cha sasna papia em kodan paushi sasna cha sasna papia em kodan paushi. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणानो, आईची वाचपां आमकां उपासाचेर शिकोवन दितात. कसलो उपास देवाक मानता आनी कसलो उपास देवाक मानिना ताचे विशीं आयची वाचपां उजवाड घालतात. जेन्ना आमी उपास करता तेन्ना आमचो उपास देवाक मानता तसलो जावंक किरीत कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. आनी बेट मिसाक ही मिसाची बेट देवाक मानता तसली जावंक सुरवातेकूच आमच्यो चुकी ओळखून घेवन आमी देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पोटवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो डोपराध. एपासत भागिवंत सदांच सांकवार मरे सगल्यांक देव दुदांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ह्या वेळार तुमच्यो गरजो तुमची मागणी मौनांत हाडची, भावार्थान ओगेपणान देवा मुखार दवरची. ही मिसाची भेट हांव भेटयतां जुझे नोरोना आनी ताच्या कुटुंबा खातीर ताका आनी ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक बरी भलायकी फावो जावंक मिसाची भेट भेटयतां. तेच भाशेन हे मिसाचे भेटेन मागता मारिया फेर्नांदीस आपलो जल्म दीस समारंभता देवान तेचेर आशिर्वाद घालूंक. तेच परी पिटर आनी कॉन्से फेर्नांदीस आनी शेल्डन आनी सेल्डा डायस आपलो लग्नाचो दीस ती मनयतात. तांच्याय लग्नीक जिवितान देवान आशिर्वाद घालूंक हे मिसाचे भेटेन मागुया. काकलुत्सारा बापा, प्राचिताची वाट आमी धरल्या, तेच वाटेन दोयेन तुका आमी तूं आमकां चलय. एपोरी आमची कुडीची डोणमूण कोऱ्या प्राचिताच्या मोनान आनी काळजाचे भोगतेन आमी करूंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरो देव तुजे सोबें जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तांबो नासतना बोब मार, तुरतुरे सारको तुजो ताळो आयकून दी. म्हजे पोरचेक आपले गुन्यांव कळय, जाकोबाच्या घोराण्यांक आपली पातकां ओळखून दी. आपूण सदांच कायद्यान चलपी आनी देवाची समूर्त सांबाळपी पोरसां जाल्ले पोरी दिसान दीस म्हजे फाटल्यान येयात. म्हजी चाल ओळखूंक सोदात. म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागतात. देव लागीं आयलोलो पळोवंक ओतरेकतात. अशें म्हणटात, तूं आमचो उपास पळोवचो न्हय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपास करचो?
तूं परवा करिनाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेपण भोगचें? पळयात, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचीच खुशी तुमी पाळटात आनी सगल्या तुमच्या रिणकारांक तुमी पिडापीड दितात। उपास करतात त्याच बरोबर तुमी सोगळीं आनी उसोद करतात आनी दर्यान आसतना दुर्बळाचेर तुमी मुठी मारतात। आज पर्यान तुमी केला तसलो उपास करून तुमच्या प्रार्थनाचो ताळो कधीच वयर स्वर्गार पावचो ना। मनशाक दिसभर दूख दिवन मानी भाशेन तकली भागावन गोणाचेर आनी गोबराचेर आड पडून असलो उपास म्हाका आवडटा जायत। असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात। सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकात। म्हाका आवडटा तो उपास वेगळो। अनितीच्यो साखळी मोडात आनी सोंसून असो तो भार पेल्या वेलो काडून उडयात। दुमाळो सोंसतल्यांक मेकळी करून सोडात आनी तांच्या कांदा वयलें सूख मोडात। भुकेलेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासतल्यांक बिराड दियात। विंगळ्यांक मनशांक पांगरूंक दियात आनी तुमच्याच मासा रोगताच्यांक सांडू नाकात। तेन्ना फांत्या पोरी तुमचो उजवार पसळटलो आनी तुमचे गाय रोकडेच पेकतले। तुमच्या फुड्यान तुमचें प्रमाणीकपण वेतोलें आनी तुमचे फाटल्यान सर्वेस्पराची महिमा। तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो। तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसां। देवाचें उतोरें। देवाचे वडपकार। ह्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावं दी। काल ते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय। परतून म्हणुया, काल ते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय। काकलूटसारा देवा, काकलूट करून दाखय। बोव कोणवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय। पातकाचे कोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर। रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर। आमचो सबाब, काल ते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय। निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हड्ड्यांत म्हज्या। तीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका। तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका। तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका। आमचो सबाब, काल ते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात आनी सर्वेस्पर तुमचें सवें आसतलो। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। तुमचेय सवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्धमान। मोहिमा तुका सौम्या। जुवांचे सीस जेजू सुरशी आयले आनी ताणें म्हळें, आमी आनी फारिजियो उपास करता, पूण तुजे सीस उपास करिनात तें कितें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकान आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सुरशी काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे। वाकाणी तुका क्रिस्ता। मोगाल बाबा भयणानो, आयच्या दिसाची दोनी वाचपां आमकां उपासा विशीं शिकोवन दितात। उपास बरो। उपास आमकां ओत्मीक जिवितांत वाडूंक एक व्हड उपाय, पूण थोडे पावटी आनी थोडे उपास देवाक मानना।
मनान आमी उपास कोत्तात ते देवाक माननात. दोनूच कारण दिता. पयले सुवातेर आमी जाणाव जुदेवाच्या काळार उपास करपाचो हो आदले करारान उपास करपाचो एकूच दीस आसलेलो. ताका म्हणटात आमी ओम किपूर ओ डे ऑफ एटोनमेंट. त्या दिसाक जुदेवांनी उपास करपाक जाय आसलेलो. तो कायदो सगल्यांक लागतालो. पूण जुदेव भाव भयणां दुसऱ्याय दिसांनी उपास करताले. जेजूच्या काळार फारिजीव आसलेले ते फारिजीव सोमाराक आनी ब्रेस्तारा दीस उपास करताले. मांडे आनी थर्सडे. कित्याक उपास करताले? सोमाराक आनी ब्रेस्ताराक जेरुजाल्यांक बाजार पडटालो. आनी बाजार पडटालो म्हणटच पयस पयसतान लोक जेरुजाल्यांक येतालो, बाजार करपाक येतालो. आनी तेन्ना हे फारिजीव त्या दिसांनी बाजारांत उपास करतात म्हणजे तोंड मातशें काळें कोण, मुखामळ मातशें काळें कोण त्या वाटेन चलताले. आनी तेन्ना लोक तांकां विचारतालो, आयज सोमार, आयज ब्रेस्तार, आयज तांचो उपासाचो दीस, आनी तांचे मुखार तांची तोखणाय करतालो. फारिजीवाचें मन आसलोलें उपास करपाक, लोकां कडल्यान तोखणाय घेवपाक. ताका लागून जेजू आमकां दुसरे सुवातेर सांगता, जेन्ना आमी उपास दुसऱ्यांक दाखोवपाक करता, फारिजीवा भाशेन करता, दुसऱ्याची तोखणाय घेवपाक करता, तसलो उपास देवाक मानना म्हूण जेजू सांगता. आनीकूय कारण आसा आमकां जायते फावटी थोडे फावटी उपास मानना. तो कारण आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा. लोक इजायस प्रवाद्याक म्हणटा, देव तर आमचो उपास तर मानून घेना, कित्याक आमी उपास करचो? आनी तेन्ना सर्वेस्पर देव इजायस प्रवाद्या वरवीं सांगता, लोकांक सांगता, तुमी तुमचो उपास म्हाका मानना. कित्याक? तुमी उपास करतात, तेच बरोबर गरीब आसात, दुसरो लोक आसात, तांचेर तुमी ओनीत करतात. तुमी उपास करतात, तेच बरोबर झगडी करतात, वायट करतात. तुमी उपास करतात, तेच बरोबर तुमच्या घरच्यांक तुमी एकामेका सोबे मोगान घेनात. असलो उपास आपणाक मानना म्हूण सर्वेस्पर देव इजायस प्रवाद्या वरवीं त्या लोकांक सांगता. उपास करतात आनी आमी अनितीन जियेतात, तसलोय उपास देवाक मानना. उपास जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दाखोवपाक करता, दुसऱ्याची तोखणाय घेवपाक करता, तो उपास देवाक मानना. तेच बरोबर जेन्ना आमी उपास करता, तेच बरोबर आमी अनीत करता, दुसऱ्यांक वायट करता, तसलोय उपास देवाक मानना. उपास बरो, आत्मीक वाडीन वाडूंक आमकां बरो उपाय. पण आमी देवाक मानता तसलो तर आमी करिना जाल्यार तो उपास देवा मुखार कसलोच मोलाचो न्हय. ताकाच लागून शेवटाच्या उतरांनी इजायस प्रवादी लोकांक सांगता, तुमकां देवाक मानता तसलो उपास करपाक जाय, गरीब आसात, अनाथ आसात, तांची सेवा करात. झगडी करपाची, मार फार करपाची तें सोडून दियात. तुमची घरचीं आसात, तुमची रोगताचीं आसात, तांकां तुमी सोडून दिल्लीं आसात, तांचो तुमी परामर्श करात. परी आत्मीक दुसरे भाशेन उपास करात. असलो उपास देवाक मानतलो म्हूण देव इजायस प्रवाद्या विशीं वरवीं लोकांक सांगता. उपास बरो, फावो ते भाशेन केल्यार तो देवाक मानता आनी उपासा वरवीं जायतीं देणीं आमकां फावो जातात. हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना, उपास करतना बरे मनान उपास करूंक केरीत कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. आमची पदकां धुवून काडून निर्मळ कळसा तुका वोपोवंक दैवानी मनशा मदें संधान करूंक शांती करूंक आसा जेजू तुवेंच दिलो उर्गो तुजो आसा जेजू
Asa Gesù, dovestilla borgotusa, coltinduca, aste toda, vavrasoga, tuca pedos, sausar soglo uban voro, tuji mukar bapa pavo. म्हज्या भावा भयणांदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदबेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाल बाबा, प्राचीत काळाची दोणवणीची आमची बोली तुका भेटयता. तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानता तसलीं कर आनी आमचे वायट वोंडावण्यो दोमावूंक आमकां ओदीक सुडसुडीत कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पुदबेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोनवण दिताना ओगुणाचें तूं बोळ मोडटाय. आमची मोनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोळबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटा. ताच्या सांगाता आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सय. उंचसर्गी तुका सय सय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोरगोटुया तुज्या कुर्सा आनी पोनोत शिवणपणा वरवीं. तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पोनोत शिवणपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर भिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची किरीत भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेतात तांची आनी तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिया देवाची माय सांगाती, बागीबोन धर्म दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बाबा, सोर वंदन आनी वैवंदुगा सासणाच्या सासणांक. आमेन. आयच्या पयल्या वाचपान सर्वेस्पोर देव इजायास प्रवाद्या वरवीं एके नवे तरेन उपास करूंक लोकांक आमंत्रण करता. आमी बी नवे तरेन उपास करूंक येता आनी पाप साहेबूय आमचे लागीं मागता कशे भाशेन आमी उपास करूंक येता. फोट मारपाची संवय आसा जाल्यार ही फोटींतले बंद करून आमी फोटी मारपाची सोडून आमी उपास करूंक येता. म्हाका तो दुसऱ्यांची खबरो करपाची संवय आसा, नांव पिड्ड्यार करपाची संवय आसा, वो गजाल्यो करपाची संवय आसा. ही संवय सोडून हाचेर हांवें उपास करूंक येता. उपास करूंक येता. जेजून शिकयल्लें मागणें करतना देवाक मानता तसलो उपास करूंक, तसल्या मनान उपास करूंक किरीत कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुडोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुदांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, ह्या पवित्र गुटान तुवें आमकां वांटो दिलाय. ह्या काळार आमच्या पिडेस्त ओतम्यांक तुका काकलूत दिता तें वखद सुफळायेन घेवंक आमची मनां ओदेक आयतीं कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची काळजा तुज्यात मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा उलपाय आमची काळजा तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा. जेजू देवाचो पूत उंड्या रुपान आमचे मुखार हाजीर आसा. उदेंतीचे विद्वान जेन्ना जेरुसल्याक पावले, बाळकाक जेजूक जेन्ना ताणें गोरवांच्या गोठ्यांक पळयलो, आपली दानां ताचे मुखार धरून मान बागोवन ताणें नमस्कार केलो. व्हड ग्रेस जाणार आसूनय आपले मुखार आसा तो देवाचो पूत म्हूण ताणें ओळखून घेतलो. हो जेजू देवाचो पूत ह्या वेळार आमचे मुखार आसा, उंड्या रुपान आसा. हें सोत आमी ओळखून घेवया आनी सोकले खालतीकायेन मान बागोवन ताका आमी नोमान करुया, नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. ह्या वेळार आमचे नदर, आमचें ध्यान मन उंड्या रुपान आसलेल्या जेजूचेर आमी दवरुया. जेजूची नदर दोर एकल्याचेर आसा. जेन्ना जाक्यो जेजूक पळोवंक सोदतालो, तो मोठवो आसलो देखून ताका पळोवंक आडकोळ जातालें, कित्याक जेजू बरोबर जायतो लोक भोंवतालो. जेजूक पळोवंक तो झाडार चडटा आनी ते वाटेर जेन्ना जेजू वेतालो, जाकेवान आपल्याक चवचे आदीं जेजू जाकेवाचेर नदर घालता, ताका पळयता आनी आयज तुमगेर रावंक जाय म्हूण जेजू जाकेवाक सांगता. मोगाची जेजूची नदर, खाकलुतीची जेजूची नदर,
हीच नदर ह्या वेळार जेजू आमचेर घालता. आमच्या जिविताची परिस्थिती कसली जावं, जेजू जी नदर जाकेवाचेर घातली, मोगाची नदर, खाकलुदीची नदर, तीच नदर जेजू ह्या वेळार आमचेर घालता. आमी बी भावार्थाच्या दोड्यांनी जेजूक पळोवया, जेजूक अणभवया, ताजी आसणे आमचे मदें आमी ह्या वेळार अणभवया. जेजू म्हणटा, सगळीं तुमी कश्ट करतात, सगळीं तुमी कश्ट करतात ती म्हजेशें येयात आनी हांव तुमकां समाधान दितलो. जेजू आमकां आमंत्रण दिता आमचे कश्ट, आमचे प्रश्न, आमचे आडकोळ्यो आपणाशी घेवन येवंक. जाकेवा भाशेन घोडे आमचें जिवीत जड जाल्लें आसा. ह्या वेळार आमचे प्रश्न, आमचे आडकोळ्यो जेजू मुखार दवरुया, जेजूच्या पांयां सुरशीं दवरुया. म्हजे प्रश्न कुटुंबांत, म्हजे प्रश्न आडकोळ्यो वावराचे सुवातेर, म्हजे प्रश्न आडकोळ्यो एकामेका सवे संबंदा विशीं, सोयऱ्या विशीं, शेजाऱ्या विशीं. प्रश्न आडकोळ्यो कोण पिडेंत आसा, प्रश्न काम ना बेकार आसा, जिवितांत भिरांत कशी आयलोली आसा, कितें करचें, कसले निर्णय घेवचे तें गमना. जेजू म्हणटा, भियेनाका, हांव तुमच्या सांगाता आसा. आवय देखून विसरल्या दुदाच्या बाळाक हांव तुमकां विसरचो ना, हांव तुमकां सांडचो ना. हांवें तुमकां म्हज्या हाताचेर कांतवलोली आसा. देव बापाची मोगाळ उतरां आमकां. सगळे आमचे प्रश्न आडकोळ्यो जेजू मुखार आमी समर्पण सरेंडर करूया. आमच्यान जायना ह्या प्रश्नांक फुडो करूंक. व्हडले व्हडले दोंगर, व्हडलीं व्हडलीं ल्हारां जिविताची, जिवीत फुडें व्हरूंक म्हाका तांक ना, बळ ना. हो भार घेवन कितले दीस, कितले म्हयने हांव चलत आसा. जेजू म्हणटा, हो भार म्हज्या पांयां सुरशीं दवर. ह्या वेळार आमचो भार जो हांव घेवन आसा, ओगेपणान जेजू मुखार तो दवरुया. जेजू, हो भार तूं घे. म्हाका, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्याक समाधान फावो कर. जेन्ना एलिसियो प्रवादी
होरेब दोंगरार आसता ओगेपणान जेन्ना तो थंय रावता ओगेपणान देवाचें आसणें तो दोंगरार तो अनुभवता. ह्या वेळार देवाचें आसणें आमचे मुखार जेजूचें आसणें आमचे मुखार आमी अनुभवया. Our Lord Jesus is truly present at this moment in this blessed sacrament. Let us experience His powerful presence in our midst. Let us experience His powerful presence in our midst. आपल्या आसण्या वरवीं जेजू आमकां धीर दिता. जेजू म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार सोरोत वचत पूण म्हजी उतरां सोरचीं ना. हांव तुमच्या सांगाता आसा संवसार सोरोपर्यंत. आय एम विथ यू. ह्या वेळार आमी मागुया जुझे नोरोना आनी ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक बरी भलायकी. आमची कुटुंबाची वांगडी जी पिडेंत आसात हॉस्पिटलांत वा घरांत, आमची शेजारी जी पिडेंत आसात तांचो आमी उगडास करुया. तांकां पेकोवणी, तांकां गोठाय, तांकां बोळ मागुया. ती कानेची बायल जेजू सुरशें येयली. तिणें जेजू लागीं भावार्थान मागलें आनी तिच्या भावार्थाक लागून तिची धूव जी घरा लागीं आसलोली तिका पेकोवणी फावो जाली. आमी तर भावार्थान हांगासर जेजू मुखार मागशी जाल्यार आमच्या भावार्थाक लागून आमच्या घरच्यांक आमच्या शेजाऱ्यांक सोयऱ्यांक पेकोवणी दिवपाक जेजूक बोळ आसा. आयच्या दिसा वाडदीस संबरमतल्या भावा भयणां खातीर मागुया. मारिया फेर्नांडीस तिचो उगडास करुया. देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयच्या दिसा लग्नाचो दीस पाळटात तांचो उगडास करुया. किरीत भाशेन पीटर कॉन्से फेर्नांडीस आनी शेल्डन सिएल डाडायस लग्नीक जिवितान कोश्ट प्रोस्ट आडकोडे येतात तेन्ना एकामेकाक सोजमो जेजूचें बोळ घेवन लग्नीक जिविताचे प्रश्नांक फुडो करून तांकां आनी आमकांय ह्या वेळार जेजूची कृपा मागुया. जायत्यांनी आपणा खातीर माग म्हूण सांगलां. ह्या वेळार त्या भावा भयणाचो उगडास करुया. किरीत भाशेन जेवा भावा भयणांक कोरोना व्हायरस कोविड-19 पिडा जाल्ली आसा तांकां पेकोवणी फावो जावंक मागुया. युरोपाच्या देशांक जेजूच्या पांयां सुरशी दवरुया. थंय पिडा वाडत आसा ती उणी जावं लोकांक पेकोवणी मेळून तांकां जेजूच्या पांयां सुरशी दवरुया. आमच्या भारताचे जे सुवातेर
ही पिडा वाडूंक सुरू जाल्या, जावं ती महाराष्ट्रा, केरला, दुसरे सुवातेर, त्योय सुवात्यो जेजूच्या पांयां सरशी आमी दवरी. दोतोर नर्सी आनी दुसरी भावा भयणां हे पिडेचेर झुजतात, आपली सेवा दितात. तांचो उगडास करून तांकां तांचे खातीर आमी मागुया. जेजूची कृपा, पवित्र आत्म्याची बोळ, शक्ती भियेनासतना काळजीदारपणान आनी हो वावर करतना पेकोवणीचो तांचे वरवीं जेजून तांकां दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवंक हें देणें तांकां मागुया. प्राचीत काळांत आमी भितर सरल्या. प्राचीत काळ केळीत कृपेचो काळ, देवाचें आसणें भोगपाचो काळ, देवाक अनुभवपाचो काळ, देवा सुरशी लागीं येवपाचो काळ. हे काळाचो बरो फायदो आमी काडूं. ह्या दिसांनी जें देवाचें उतर आमच्या कानार सादता तें आमी गंभीरतायेन घेवंक, त्या उतरा वरवीं देवूच आमचे लागीं उलयता आनी तें उतर गंभीरतायेन घेवंक, त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून घेवंक किरीत कृपा आमकांय मागुया. आनी कितेंय ह्या वेळार जेजूक सांगूंक सोदता, थोड्यो मिण्ट्यो, थोड्यो घडयो ओगेपणान, काळजाचे उमाळे ओगेपणान जेजूक सांगुया. जेजू आयकता, जेजू पळयता. अनेक पावटी आमी सगळीं मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया आनी ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया.